फूड जाणा खबर आसा तुमकां की जे लोक उपोशणाक बसलेले आसा पब्लिकांनी पळय असो रोड तांकां आडो ते तेज्या फॅक्टरी कडेन वचपाचें लोकांनी बंद केल्लें आसा. हांव वर्षा जोरे मोल्या पंचायतीची पंच मेंबर. सांग हांगा तो लोक हांगासर ह्या उपोशणाक बसल्या, तूं येयल्लें आसा हांगा, तुमी पंचायतीन कितें रेजोल्युशन पास बी केला, ताका ऑर्डर बिर्डर दिल्या तशें कितें आसा? पहिले दिल्लेले आम्ही त्याचे ट्रेड लायसन आशिल्ले पोल्ट्री फार्म आम्ही ताका दिल्ले. हां त्याच्यान तेणी दुसरे कितें कितें इलिगल कितें केल्लें आसा. बेस्ट म्हणजे घेतले लायसन एका हेतून आनी मागीर आपल्याक जाय तशे वेगवेगळे व्यवसाय चालू केलो अशें म्हणपाचें. ते ट्रेड लायसन आसा ते आम्ही पंचायतीने रिवोक केल्ले आसा. हां ट्रेड लायसनूय तुमी रिवोक केलो. वर्साने वरीस ते ट्रेड लायसन तो रिन्यू करता न्ही. हां ते आम्ही ताका सध्या होल्डार दवरला, ताका नोटीस पावयला आम्ही मंडे कितें म्हणून की तुजें लायसन कितें तो म्हणटा न्ही कितें लायसन आसा पोल्युशन बर्डन हेल्था आनी ते सगळे हाडून दाखयला तुमकां तेणें? दाखोवन ना अजून ताका पण तोंडान म्हणटा तो. तोंडान हांवें तेजो व्हिडियोय पळयलो. त्या व्हिडियोचेर म्हणटा तो आसा आसा जाल्यार तेणें तुमकां लावन परमिशन घेवपाक जाय न्ही. ते लेटराचेर बरयलें 7 दीस तेणा दीस दिला आनी टायमींग दिला न्ही. अच्छा म्हणजे ताका नोटीस पावयलेले आसा. म्हाका एक सांगा, तुम्ही 7 मेंबर तुम्ही पंचायतीचे, तर 7 जणांनी अपोज केला ह्यो आता नाका म्हणून? नाका म्हटले आम्ही ताका तेजी कितें लायसन आसा ती सगळ्या पंचांच्यानी. ना तेजो प्रश्न कितें आसा, 7 मेंबर तुमी, हय 7 जेन्ना पंचायतीचे मेंबर आसा, 7 जणांनी विरोध केला काय एकटो दोग जाण ताका भितरल्यान सपोर्ट बी करता? सगळ्यांचे आम्ही असं विरोधच केला न्ही. सगळे विरोध आसा. हां ते सांग. विरोध आसा. ओके. सो तुम्ही जे कितें लेटर व्हिडिओ बी पावपा जाय एका कलेक्टरान पावपा डायरेक्टराक बी कसले कसले म्हणटे लेटर जे तुम्ही रेजोल्युशन पास केला ते आमकां नाका म्हणून हो प्लांट हो पावयलेले आसा. केन्ना पावयला हो? तसं पावली आम्ही मिटिंग जाऊन पावयले न्ही. पावयली तुम्ही मिटींग पावयली? पंचायत डायरेक्टराक पंचायत मिनिस्टराक सगळ्यांक कळयला तुमी की हे नाका जाल्यार गांव गोंयान हे आतां आमी उलयता. आमकां आमच्या गांवाक नाका जाल्यार आमकां कित्याक जाय? बरोबर. आतांच कोणी तरी सांगलें आमकां, तुवें सांगलें न्ही की हांगासर तूं उबे रावाय. तुवें सांगलें न्ही हेज्या पयलीं आमी 2 कडेन बसलेलीं म्हणून. खंय बसलेली तुमी दोन? आम्ही फेब्रुवारीन मॅडम हांगा 2 दीस बसली. हां हांगा 2 दीस बसून कोण तरी आमकां ते येवन सांगले कितें कलेक्टरान मामलेदारान सगळ्याक कळया. मागीर तिसरे दिसा आमकां कलेक्टर मामलेदार येवन म्हणपा लागले हे सगळो इश्यू पंचायतीन करपाचो म्हणपा लागले. पंचायती कडेन आसा. पंचायतीन लीड घेतले आनी खंय खंय कोणा कोणाक नोटिसा काडपाची ती काडली सांगले. त्या उपरांत पंचायत गेली कोर्टा कडेन. तो पंचायतीचो कोर्ट आसा तेजे कडेन संभाळपाक गेली. तेंच्यान सांगले कितें फुडली तारीख घेवया. फुडली तारीख 17 तारीख घेतली. म्हणजे हे तुमी आतां बसले ती तिसरे फावटी? ही तिसरी फावट आमची आतां. तेंचे कडेन गेली. मागीर आमी परत ते जायना सोल आमी रस्त्यार बसली थंय 3 दीस बसली. 3 दीस बसली आनी मागीर आमचो MLA बाबा येयलो आनी म्हणपाक लागलो हे MLA कोण तुमचो? आमचो MLA गणेश भाऊ. MLA बाबा येयलो तेणे म्हणपाक लागलो हे करूया तुमचे सॉल्व. अशे बायलो भुरगीं रस्त्यार येयल्ली रावो नाका तुमी तेन्ना हे करूया. मागीर आमकां तेणी आश्वासन कितें केलें मिनिस्टरा कडेन वचुया, तो कितें सांगता तें पळोवया. आमी थंय गेली जाल्यार तो मिनिस्टर बाब हेका आशिल्लो एसांब्लीक आशिल्लो खरें पूण इलेक्शनाची कळवळी आशिल्ली. आमी मातशी लेट गेली म्हणटा की तेन्ना तुमी इलेक्शनाकूच तुमी नेट कित्याक धरलो ना की तुमचे हे आसा जाल्यार आमी तुमकां हे करचें ना? ते म्हणपा लागले की ते इलेक्शनाचो हे आसतना आमी एसांब्ली आसतना कशें करूया घेवया मेळुया. आमकां तेणी ना म्हणजे आतां असेंब्ली आसली ते म्हणटा तुमी? आतां न्हू फाटल्याच सांगे ते फाटल्या दिसांनी. फाटल्या सांगे तेन्ना आमी मॅडम गेली. तेन्ना म्हणपा लागलो कितें तुमच्या वांगडा हांव आसा, तुमकां टेको दिलेलो आसा, हांव तुमकां उडयना, तुमकां आसा. तर म्हटलें अशें की मागीर कोर्टाक म्हणपा लागले हे आसा कितें इलेक्शन आसा म्हणटकीर फुडें तारीख धरुया कितें एप्रिलाची 30 तारीख धरुया अशें म्हणटिल्लें. म्हणटकीर आतां ह्या 8-15 दिसान मॅडम सामकी घाण सामकी रात दीस चालू केली. रावपाक नजो, जेवण खावपाक नजो. आमकां 500 पिड्डेर जाले मॅडम. आमचे रावचे न्हू अशें 500 पिड्डेर जाले. भुरगीं बाळ आमची जेवण हातींतले सकयल धरून ताटा वयली उठून वचपाक लागली. जाल्यार आमी कितें करपाचें? मागीर आमी बायलांनीच म्हटलें हो परिमण आमचो जगपाचो ना. तेन्ना आमी म्हटलें रस्त्यार तरी रावची. आमकां कोणी तरी पळयलें जाल्यार पळयलें. सरकार बाबान आमची नदर घातली जाल्यार घातली. कोणी तरी आमकां श्याम बाब जावं कोण तरी आमची मायेक पावले जाल्यार पावले. आमचे समाजीचे
लोक कोण तरी देवले बाबा आपले बायलो बहिणी आवई भुरगी रस्त्यार देवला त्यांची काकलूत कोणी करची म्हणून आम्ही त्यांच्याकडे हात जोडले कितें तरी आमकां समाजाक पावा आणि कोण तरी आमचे मायबाप जावचे आणि आमकां आदार दिवचो म्हणून आम्ही त्यांच्याकडे कितें तरी रिक्वेस्ट केले कोण तरी आमकां त्यांनी सपोर्ट करचे पण आमच्यान हे दुःख काडपा नजो. आज कितले दीस जाले तुम्ही आमकां आज 7वो दीस जालो मॅडम. आज 7वो दीस जालो. आपलो खंयी तो सुचेगाद उरून प्लांट खंयी दवरूं न्ही आणि तो सुचेगाद रावूं न्ही. आमी ताका हेची काही त्रास दिना फक्त तेणी आपले व्हरचें आनी खंयी दवरपाचें आमकां मात त्रास दिवं ना इतलीच म्हाजी 2 उतरां म्हणटा. समाजाची हांगासर कितली घरां आसा? आमच्या समाजाची जवळजवळ 100 घरां आहा. समाज घर आसा. हय. ओके. आमगे कोण चड आसलो का मॅडम आयज तुम्ही प्लस कार्डाचेर येवपाचो कारण कितें आसा? पळय आमी पलसकाटा येवपाचें कारण की आमी न्यूज पळयलो जो पार्सेकाराचो हे आसा तो पळयले मागीर जायते पेपरारूय येवपाक लागले. खंय तरी आमच्या गांवांत म्हणजे आमच्या गोंयांत खंय तरी एक कोणाक तरी त्रास जाता आनी गांवचे लोक हे आमचे कशे इनोसेंट गांवांत कितें आसा तेंच करून खावपाचें. हांकां अपेक्षा आसना की आतां पळय शहरान बी कोणी रावता तांकां अपेक्षा आसता आज हें हाडलें फाल्यां तें हाडपाक जाय परवां तें हाडप. हांकां कितें आसा हांगा निरोगी रावपाक जाय आनी बरें आपल्या भुरग्या बाळांक कितें तरी दिवपाचें इल्लें शिक्षण दिवपाचें. हेल्थ मेन ह्या लोकांक आसा की हेल्थ बरें आसलें की हांकां आनी कोणाचें कांयच पडना. तूं भांगराच्यो काणयो खा ह्या लोकांक तसलें कांय आसना. आनी अशा ह्या गांवांत खंय तरी एक कोण तरी त्रास करता आनी तेंच्या हेल्थाक त्रास दिता वायट दिसता. आमी गांवसाचोय व्हिडियो पळयलो शैलेश येयल्लो हांगासर आनी पळयल्या उपरांत अशें दिसलें की आमी बी आनी तुमकां खबर आसा की म्हाका कोर्टाचे केशी बिशी आसता फॅमिलीचे प्रॉब्लेम आसता म्हणून हांव सडनली रोखडेंच येवंक शकना पण येयलें. आज म्हाका अशें दिसलें की खरेंच ह्या लोकांक वचपाक जाय आनी तेंचें सगळें कितें आसा तें पळोवपाक. सगळ्यान पयलीं हांव सरकाराक एक विचारूंक सोदतां जेन्ना लोक हांगासर पंचायत लोक जेन्ना पंच जे आसता ते लोक रेजोल्युशन पास करता सरकाराक धाडटा BDOक धाडटा रोखड्या तेजेर खरें म्हणून जाल्यार एक्शन जावपाक जाय. तुमकां खबर आसा आमच्या वास्कोन 2000 हांवें केस घातलेली त्या कोळशाक लागून. त्या वेळार लोकांनी म्हटलें कित्याक गो पोटार आड येता अशें येता तशें येता. आज लोकांच्या पोटार न्हू आज पूर्ण शरिराच्या लोकांक त्रास जाता आनी लोकांक आज दिसता की कोळसो नाका म्हणजे नाका. कपडे काळे तोंड काळे सगळे घर काळे अशी परिस्थिती थंय जावला आनी MPT भायर सरिना कित्याक सरकाराची एक व्हडली आज्जेचो बोटो घेवपाची एक तरा जाल्लेली आसा आनी कोट्यांनी पयसो सरकार खाता आनी लोकांक मातसो सगळे वटेन त्रास करता. अशें परत ह्या गांवांत जावचें न्हू. ह्या लोकांक हेल्थाचो प्रॉब्लेम जावचो न्हू अशें म्हणून आमचो आवाज आसा. हांव सरकाराक एकूच सांगूंक सोदतां की अशे बारीक गांव जे तुमकां प्रामाणिकान वोट करता एकूच दिसता की हो आमचो हिंदूचो हो आमदार आसा तो आमचो हिंदूचो आनी ह्या एका ही BJP जी पार्टी आसा ही कमळ जे आसा ते आमचे अशे जे लोक सोदता आनी मुळामूळ एकान एक ही 100 घरां आसा एकान एक मत तुमकां घालता आनी तुमकां मातशी दया माया कितें म्हणटा ती दिसना मातशी दिसना की बाबा ह्या गांवाचो प्रश्न हो पोल्युशन जाला तेजो आतां व्हिडियो पळयला तो वत्र पार्सेकाराचो हांवें तो सगळे दाखयना काय तो तोंडान बगबग करता आपल्याकडे हे परमिशन आहा ते परमिशन आहा ते परमिशन. अरे बाबा दाखय पंचायतीक दाखय ते सगळे पेपर आसा ते व्हर पंचायतीक दाखय की म्हाजे कडेन हे सगळे आसतना हो गांवचो लोक बसलो कित्याक म्हाज्या नांवान म्हाजें नांव बदनाम जाता म्हणून तेणें सांगूंक जाय. तो सांगिनासतना व्हिडियो व्हडले झेत मारता तो आनी म्हणटा ट्रेन जाला म्हणटा. कितें ट्रेन जाला? तूं आमचो गांव काबार करतलो तूं आमच्या गोंयाच्या लोकांक त्रासान घालतलो तेंच्या हेल्थाचेर तूं पाड घालतलो तुज्या स्वार्थाक लागून. तूं हांगा रावता तूं राव मरे तुज्या भुरग्या बाळांक हाडून दवर मरे. तुज्या भुरग्या बाळांक कित्याक दवरता फोंड्यान? तूं राव मरे तुका कळटलें न्हू. तूं मातसो तो येता तुका कितलो त्रास जाता तुका खबर ना. तुका तेका खबर आसूंक जाय. तो भायल्या गांव म्हणजे तूं फोंड्या रावतलो गोंयचोच तूं पण तूं फोंड्या रावतलो आनी हे गोर गरिबांक तूं त्रास करतलो. तेंचे कडेन कितें अपेक्षा आहा? हे लोक कितें आहा? एक कितें गोरवाचें कितें करता एक शेताचें काम करता एक काजी पळयता असले करून आपले पोटपण चलता. आपल्याकडे सगळे लिगल पेपर आसा म्हणटा तो. लिगल पेपर आसा जाल्यार आज पर्यंत तुवें पंचायतीन कित्याक व्हरोन दिवंक ना? कित्याक व्हरोन दिवंक ना? आज 7 दीस जाले तुवें व्हरोन दिले. तुजी बायटूय पळयली हांवें तेणें दाखयली हे पळय म्हाजे कडेन परमिशन आहा म्हणून. पोल्युशन जाय हांगा मागीर तुका हेल्थाचो प्रॉब्लेम आसा FD मागीर हे आसा फूड ड्रग्स आसा तेंच्यांनी येवंक जाय.
हो वास सहन जायनासतना हेंकां एक एकट्याक उलटी जोर हे सगळें चालू आसा. आमी आयकले तेंचे जायत्या जाणांचे भाशण की इतलो ह्या लोकांक त्रास आसा आनी ह्या इतल्या लोकांचे तो त्रास कितें म्हणटा ताका वास येवपाकूच शकना म्हणटा तो. वास येवपाक जाल्यार ही पिशी तर आनी तो एकटो खरो तो बरो. वास हांगा येवपाक जाल्यार मागीर तुजी बायका हांव चॅलेंज करता ताका की बाबा तुज्या बायले भुरग्यांक तेच फार्मान हाडून दवर. चल वास येना मरे बरी गजाल आनी तूं दाखय वर्सानुवर्स बायल भुरगीं म्हाजी हांगा रावल्या म्हणून दाखय. ह्या लोकांचें सोडून दी. तूं दाखय वास येयना हांवूय मानता तुजें आयकता आमी आनी वास येयना म्हणटा पण तुज्या बायल्या भुरग्यांक हाड आजयेक पणजेक नांजेक मेवण्यांक सोवड्यांक सगळ्यांक हाड आनी लोकांक काम दिता म्हणटा. भायल्या लोकांक हाडटा ह्या लोकांक म्हणटा दुकानां आमच्या पासून घालतात भाडे आमच्या बिझनेस दिता बिझनेस दिता म्हणटा. मायनिंगेचे आसतना त्या लोकांनी भाड्यांनी कितें तरी जोडला. आतां कितें रूम तेका लागून काडूंक ना लोकांनी आपल्याक खंय तरी कितें मेळटलें म्हणून काडला. हेजो कितलो व्हडलो बिझनेस हेजो कितें व्हडलो त्या फायद्याचो लोकांच्या फायद्याचो न्हू. अशी बंडाला मारून तो पळय लोकांचे मनोबल गोंयभरच्या लोकांचे पळय मिसगायड करता ते तेणें करप न्हू. आणि गांवकारांनी पयलीं खंय तांकां हें केल्लें खंय की बाबा तुजो तो रेंडरिंग मशीन आसा तो तुमीच सायडीक काड म्हणून तो तेजो तुमी जे कितें करता प्रोसेसिंग तेजो आमकां कांय प्रॉब्लेम ना पण रेंडरिंग मशीन आसा तेजे कडल्यान तो वास येता तो कितें काड. आसा, पण आता ते कितें म्हणटा आता तुमचो प्लांटूच नाका म्हणटा हे सारकें दिसता. ते तो न्ही कुसलेले सगळे भायले अख्ख्या गोंयान खंय खंय चिकन मारून जो कचरो आसा पळय तो ते हाडटा आनी तो बारीक करता तेजेर कितें पावडर करता तेजेर कितें आनी कितें करता आनी ते करता ते नाका म्हणजे नाका. तुवें परमिशन कितें घेतलेलें कोंबड्यो ल्हानाचे ओड करप आनी ते दिवप म्हणून तेका लागून हय तेका लागून तुका परमिशन आहा पंचायतीचें. मागीर हे सगळे धंदे कित्याक आनी जेन्ना लोकांक नाका न्हू नाका आनी लोक केन्ना उठटा राखणदार पळय जाग्याचो आहा तेन्ना लोक राखणदाराक हे सोंसलें ना. हो ब्राह्मण हांगासरलो पळय आसा राखणदार तेका हें सोसूंक ना. दूधसागर बाबा आसा तेकाय हें सोसूंक ना म्हणून हे लोक भायर आसा. नाल्यार आतां 2015 पासून आज 10 वर्सां जालीं तेजे सगळेच लोकांनी सोंसले बी आसूं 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 करून आज देवाक जाले म्हणून हो लोक भायर सरला उगडास दो. आनी हांव त्या देवा कडेन मागणें करता ह्या जाग्याकारा कडेन बी आनी दूधसागरा कडेन बी की जाता तितलो बेगीन एका हांगासर भायरो कर की तुका हांगासर बरे भशेन भोंवपाक मेळूंक जाय. तुजे लोक पळय आसा ते बरे भशेन रावपाक जाय आनी तुका देवा धर्माचे जे सगळे काम करपाक जाय हे लोकांनी तुका करपाक जाय. तेन्ना मागता हे कोण पळय आसाय भायरसून येवन आनी जो एका परमिशन दिता आनी एका सपोर्ट करता तेकाय बी तूं पळय. आमी पळोवपाक कोण न्हू कित्याक तूं हांगा भोंवता तुवें पळोवपाचें. दूधसागर बाब आज अख्ख्या मोल्या गांवान दूधसागर बाबा भोंवता आनी हो राखणदार भोंवता. आज आमचे राखणदार जेन्ना जागे जाता म्हणून हे लोक भायर सरता. बेश्टे कोण भायर सरना. आमच्या मागण्या सरकारा कडेन सुद्दां बेश्टे हांव पळयता मिटयता हे गजाली आमकां नाका. ह्यो गजाली आमकां अजिबात नाका. आमकां गजाली जाय हे असले हेल्थाक जर मारा अरे दोतोर मरे तूं हेल्थाक जर मार आसा तुका इतलें कळना. तूं आनी आतां ते साखळेन खंयचे फार्मासीचे हे घालता खंयचे चेडवांक तूं ट्रेनिंग दिता नर्सिंगेचे हे सगळे जेन्ना करता की हे सगळे पेशंट तुका जाय म्हणून करता. हे सगळे पेशंट तुका जाय म्हणून करता का गोंयान सगळे नितळ उरचे आनी बरे उरचे. कोणा कडेन शिश्ट ना जाल्यार कोणा कडेन वखदां ना जाल्यार ते आपूण पावयतले म्हणून करता जाल्यार सांगून न्ही. आमचे मागणे आसा बरे भशेन लोकांचो हो प्रश्न मिटोवपाचो. काबार ह्या लोकांक तुजे भांगरा बेसा नाका. गांव हेंचो जसो आहा तसो आसूं न्ही. पयलींचे हे तुजे ज्या गांवान आमी सावळेन बसताली झाडापणा आमकां खुर्ची नाका आमी फातरारूच बसता अशें तेंचें म्हणया. हे असले आराम खुर्चीर बसपाचें आमकां नाका. बस एक मिनट पळय आमची सवेरा एसोसिएशन आसा तुमकां खबर आसा सवेरा ट्रस्ट आहा गोंयान आसा तशें बॉम्बे आसा. आमचें काम कशा रितीन चलता हे सरकाराक पुरेपूर खबर आसा. हांव खरें म्हणून जाल्यार हेंच्या मार्फत हेंका लागून ह्या गांवच्या हेका लागून पोल्युशन बोर्डाकूय हांव कंप्लेंट करतली हेल्थ डिपार्टमेंटाक फ्रूट अँड ड्रग्साकूय आनी सरकाराकूय बी लेटर धाडटा आनी वयल्यान प्रायम मिनिस्टराक लेटर धाडटा की गांव सगळो हे सरकार आहा ते काबार करूंक सोदता आनी हेंका
तुझे संरक्षण जाय म्हणून. जेन्ना तू बेटी बचाव बेटी पढाव म्हणटा, महिलाओ केले आजूच पेपरार वाचला हांवें की बायलांक फुडें काडपाचें, बायलांक प्रोत्साहन दिवपाची. आज ही बायलां कित्याक वाचल्या? हेंची भुरगीं बाळां दुकान, हेंचे घोव बी दुकान, हेंची सगळ्या वाटेन हेंकां त्रास. ही सुद्दां हेल्थान जर ही बायलां जर हेल्थान बरी ना जाल्यार तुमचें सरकार चलतलें कशें? जेन्ना प्रायम मिनिस्टरान सांगला बायलांक लक्ष दिवपाचें जाल्यार ते दिवपाक जाय आनी आमच्या सवेरा मार्फत हांव कोर्टानूय केस घालपाक फाटीं फुडें रावचें ना. देव बरें.